हालेलुया. जेजू दिता सुडका आणि आशीर्वाद ह्या कार्य परत्यान तुमकां स्वागत दिता. मगाच्या भावनो बेडीनो आसरे चॅनल मुखांतर तुम्ही ऐकता तो संदेश जेजू दिता सुडका आणि आशीर्वाद महिमेचो संदेश. देवान भरपूर रितीन तुमकां आशीर्वाद आणि सुडका दिला. पूण जो कोण ऐकत आसा तुमकां आणखी सोडवण मेळोना सुडका मेळोना जाल्यार तुम्ही करूंक आसा भोव गरजेचे ते कितें म्हणल्यार मागूंक जाय. मागतलो घेतलो म्हणून आज कोणा कडेन येवन मागूंक जाय आणि कशें मेळटा हे सर्व तुमकां सांगतलो. खंडीत जावन देवाच्या उतरांत आमकां जाप मेळटली. देवाच्या उतरांत आमकां संपूर्ण सुडका मेळटली. आमी मागया मोठव्यान आणि हे संदेश प्रारंभ करया. बाबा तुका महिमा जावं दी. जेजू सुडका आणि आशीर्वाद दिता. खंडीत सत बापा ह्या सुडका आणि आशीर्वादाक हांवें बापा तयारी करून ह्या संवसारांत जिवन तुज्या ते येवंक वाट उक्ती केला. तुका अर्गा आतां हो संदेश पवित्र आत्मा देवा उलय तुंच महिमा बरीत कर आणि तुझ्या रसा नितींत वावरूंक जाय असले आदार करपा बेसावन दिला. तुका अर्घ दिता. आयकतल्याचे हर एक आत्मीक दोळे उक्ते जावं दे. आत्मीक कोड उक्ते जावं दे. हे मागणें करता तुझ्या बळवून पुता नजरे जेजू क्रिस्ताचे नावे आमेन. प्रेज गॉड. हांगासर लुकाचो अध्याय 11 वाक्य 9 आणि 9 तावन 13 पर्यंत हांव वाचता. मातेवचो अध्याय 11 वाक्य 9 तावन 13 पर्यंत. देखून हांव तुमकां सांगता मागा आणि तुम्ही घेतलात. हांगासर जेजून सांगलो मागा तुम्ही घेतल्यात. आज समोर जाण्याचे प्रॉब्लेम कितें म्हणल्यार मागिनात. मागल्यार तुमकां मेळटले. मागल्यार खंडीत जावन मेळटा. मागा तुमकां दितलो. तुम्ही घेतल्यात. मागा तुमकां मेळटले. कोणा लागीं? सर्ग आनी संसार असल्या देवा लागीं. आज जेजून सांगले मागा म्हजे लागीं. म्हज्या नांवान मागा. खंडीतून तुमकां मेळटा म्हणून सांगला सुडका बादशावी. आज प्रॉब्लेम कितें? आमी देवाचें उतर जाणा जावंक ना. सत तुमकां सुडका दिता. जेजू तुमकां सुडका दिता. आशीर्वाद दिता खंडीत जावन. पूण आशीर्वाद दिता जाल्यार आमी कितें करचें? त्या जेजूक वळखाचें. त्या वाटेर चलाचें. तितलेंच नासतना हांगा सांगता देखून हांव तुमकां सांगता मागा आनी तुमी घेतल्यात. मागीचें. म्हाका भूक लागला जाल्यार आमी सांगितलें म्हाका भूक लागला वाड म्हणून. तेन्ना म्हजी मम्मी गी म्हजी कुटुंबाची वाडटात. नाजाल्यार म्हाका भूक लागला वचून घेवची. पूण ह्या संवसारान घेवंक जाता वचून काणूंक जाता. पूण आमकां जाय आसलो आशिर्वाद सर्गीत न्हू. देवान सुटयना जाल्यार खंयचेय आमकां मेळना. सर्गीचो भांडार उक्ते करचे जाल्यार आमी मागीचे. मागल्या वेळार तुमकां मेळटले. आनी कोणा कडेन न्हय. आज सबार जाणां नव्याना करतात. विनवणी करतात. मागणे करतात. देव नासल्या जाग्यार वचून. देव असल्या जाग्यार वचून मागणे करा. देव असल्या जाग्यार वचून विनवणी करा. देवाक तुम्ही सोदा. निज देवाक तुम्ही मागल्या वेळार ते मेळटले. आज सबार जाणांची मागणी रॉंग आसात. कितलेही मागते जर मेळना फायनली देव सुना म्हणटात. निज देवा लागीं मागू ना. पयल्यान निज देवाक मागू ना. जेजू क्रिस्ता कडेन मागू ना. आनी दुसरे जेजू कडेन क्रिस्ता कडेन मागून आसते जाल्यार तूं सतान आसाय गी. बेश्टें मागला जायना. सतांत आसाची जायत गी. सत म्हळ्यार कितें? सत म्हळ्यार तुवें फस्ट सोडवण जोडीची. तारण जोडीची. जिवीचे वाटे चलाची. सतांत आसाची. काले करून जेजू कडेन मागल्यार मेळटाय. मेळोंक पुरो पूण सोडवण तुका मेळची ना. तशें जाल्ल्यान सोडवण तुका भोव खर्चेची. मुखार वता आसतना बडिया तुमकां उक्ते जातले. कित्याक? मागता तो हर एकलो घेता. सोदता ताका मेळटा. आनी बडयतल्याक ते उक्ते जाता. हर एकल्याक आज प्रॉब्लेम आसले तुमी पयस करीची जाल्यार मागीची. बडयची. उक्ते जाता. सोदीची. तुमकां दिसतली. अळे सोदा तुमकां मेळटले. बडया तुमकां उक्ते जातले. सोदीची. देवाचे उतर होसाय प्रवादी पुस्तक सांगता सोदून सरेस सोदून काडा म्हणून. हुडकी तिळकुळी री म्हणल्यार ताका सोदीची तुमी. तशें मेळटा आसतना सुडका आशिर्वाद मेळटा. कितें जालां म्हज्या जिवितान? खंय प्रॉब्लेम आसा? कशें हांव आज आशिर्वाद होगडून घेता? आज आशिर्वाद होगडून घेवचे कोणें? दुसऱ्यांनी तुका शिराप घालून तुका शिराप लागना. पूण तूं शिराप जावन आसय गी तेन्ना लागता. शिराप म्हळ्यार कितें? जेजूक तुमी इन्कार करचे. क्रिस्ताक तुमी नाका म्हणचे. तेच शिराप कित्याक? जीवच तुवें काणगो न्हय. जिवीत तुवें काणगो न्हय.
सर्ग तुम्ही काणगो नाही, सत्नाचे जीवित तुझ्या भितर घेऊंक नाही, तुझ्या जिवितांचो सुडका जोडूंक नाही, आत्म्याची बाचवी जोडूंक घेऊंक नाही, देवाचे भुरगे जाऊंक नाही, आणि कसे जाऊनचे तुका आशीर्वाद. सबार का शिरप लागता कसे जिजू थंय नात, काळोखाची कामं त्यांच्या जीवितान वाईट करतात कित्याक जेजू थंय नात. म्हाका एकलो मेळ्ळो जायत गी सांगता असतील माठमंत्री करतात सबारजण करतात, ते करतात हे करतात, सबारजण आसात ती जायती. हांवें सांगलें जेजू कळका आनी तुका ते सुटका मेळटलें. एकलो ग्रेस्त युवक जेजू मुखार येतलो, सासणी जिवी जोडीचे जाल्यार हांवें कितें करीचें म्हणलें जेजून. जेजून देवाच्यो 10 उपाधी सांगले, अशें अशें कर म्हणून. ताणें सांगलें हांवें तें पुरो कर नायलो म्हणल्यार एक सांगता हांवें केला. जेजू सांगता ताका असं आनी हांवें कितें करीचें. ताचे कडेन ग्रेस्त काय आसली. जेजू सांगलें ते ग्रेस्त काय विंक आनी म्हजो पाटलाव कर. टेंशन जावन गेलें. ग्रेस्तांक सर्गीच्या राजा रिगोवंक कितले कश्ट म्हणून. ग्रेस्त ते पयशान ग्रेस्त न्ही, ताच्या भितर असले ग्रेस्त काय आसा साबार. हांव म्हणचे आसतलें, हांव करता, हांव पुरो करेक्ट, हांव परफेक्ट. त्या ग्रेस्त काय किंता ही ग्रेस्त काय ताजी भिरंकूळ जावन आसली, ताका ते सोडूंक नाका आसलें. म्हणल्यार हांव देवा बरीच म्हणून ताणें दाखयलें. हांव देवूच म्हणल्यार बरें पुरो म्हाका सकट कळटा. जेवून ताकाच एक डोस दिलो. एक डोस कितें वच विंक आनी पाटलाव कर. मेळलो जोड दुबळ्याक दी. ताका ते सोसून घेवंक जावना. निराश जावन फाटी गेलो की आस. हांवें सांगचें इतलेंच, तुमच्या जिवितान क्रिस्ताक वळखून घेया. क्रिस्ताक वळखून त्या वाटेर चलतलो खंडीत जावन समृद्ध जावन आसा, भलायकेवंत जावन आसा, आशिर्वाद जावन आसा. कित्याक क्रिस्ता थंय आसा. तुज्या जिवितान कश्ट दूख बेसाराय उठोवंक पुरो ताचे वयर जायत तुज्यान खंडीत जावन करूंक जाता. मुखार वयता आसतना तुमच्या मदीं कोणीय बापूय आपलो पूत मासली मागीत जाल्यार ताका मासले बदलाक जीवदाळ दिना. जीवदाळ दीत गी. मासली बदलाक जीवदाळ दिता गी. मासली मागला सोरोफान घालता गी वाटल्यांत या तुज्या प्लेटींत. कितें करता बरें दिता. वा तांती मागीत जाल्यार विचू दीत गी. खोटे जावन आसून तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात जाल्यार तर सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्यांक कितले चड मापान पवित्र आत्मो दिना जायत. कितलो चड बापान पवित्र आत्मो म्हणल्यार साणवाय, पवित्र आत्मो म्हणल्यार सर्ग, पवित्र आत्मो दिवचो म्हणल्यार अर्थ तुवें बादशावी जोडचे. पवित्र आत्मा म्हणल्यार तुका सस्ताच्या सुखाक वाट दाखोवचे. पवित्र आत्मा म्हणल्यार तुका सहायक माजतदार नीती विशयान, नीती फैजला विशयान, पातका विशयान तो तुका सणवाय दिवन चलयता. सरकार ह्या संवसारान तूं जायत व्हरताय. पवित्र आत्मा म्हणल्यार तो. आज पवित्र आत्माक नासतना जी येतले आसा सबारसाण बारीस कश्ट भोगतले मग तुमच्या जिवितान. कित्याक पवित्र आत्मा ना म्हणल्यार ह्या संवसाराचेर जायत व्हरूंक जायना. अधर्माक तेसलोनिकांत पत्रान तुम्ही पळयत वाचताना तुमकां मेळटा अधर्म स्वरूपाक आडयतलो, क्रिस्त विरोधक आडयतलो तो एकलोच देवाचो आत्मो, पवित्र आत्मो. आज पवित्र आत्म्यात जल्मली भुरगीं आमी, देवाचा जल्मली, जेजू क्रिस्तांत जल्मले. पवित्र आत्म्याचे स्वरूपान आमी हांगा आसा. जेजू विरोध उलयल्यार बक्षणे मेळटा. तो रक्षक जावन आसा, सोडवणदार जावन आसा. ताका जेजून सांगले बापा विशयांत सृष्टी करता नो प्रॉब्लम. म्हज्या विशयान म्हळ्यार जेजू विशयान उलयल्यार नो प्रॉब्लम बक्षणे आसा. पवित्र आत्मा विशयान उलयता. आज सबार जाण उलयतात पवित्र आत्म्याक, देवाच्या पवित्र सभेक. पवित्र जाल्ल्या भुरग्यांक जागृत मा उलोवंक वचनाकात. तुमकां जाल्यार बरें करा, नाजाल्यार थंड रवा, नाजाल्यार बाचवी जोडा. तिनांत एक करा, नाजाल्यार तुमच्या वयर येतले. पूण म्हजो संदेश इतलोच, बाचवी जोडा, बाचवी जोडा. तुम्ही बाचवी जोडूंक ना जाल्यार खंडीत जावन देवाचें उतर सांगता ससनाच्या ससनाक पालवानांतलो उत्सव. प्रेज गॉड. हांवें सांगचें कितें म्हणल्यार मोगाच्या भावा भयणी,
मागतेल्या खरेकल्याक देव दिता. संवसारी बापी तुमकां मासली दिता जाल्यार, संवसारी बापी तुका तांती दिता जाल्यार, सर्गींच्या राज असो तुजो बापी, तुका रचलो देव, तुजो जेसू कितले वर्त्या मोपान पवित्र आत्मो वा बरे आशिर्वाद दिवचो नाखी खंडी जावन दितलो. पळया आज हांगा एक गणित आसा, तुमकां हांव वाचून सांगता. रायाचे दुसरे पत्र अध्याय 4 वाक्य हांव 1 ते 3 पर्यंत वाचता. पहिले जाय ती 1 ते 3 पर्यंत. प्रवाद्यांच्या पंगडाच्या एका प्रवादीचे विद्वीन एलिशा लागीं येवन म्हणले, म्हजो पती तुजो सेवक मेला, तो देवभिरांतीचो मनीस म्हूण तूं जाणाय. हांगसर प्रवादी सेवकाची बायल एलिशा प्रवादी लागीं येता. एलिशा प्रवादी लागीं येवन सांगता, तुजो प्रवादी तुज्या सेवेंत आसलो, तुज्या सांगात आसलो, प्रवादपण करनासलो, प्रवादी जावन आसलो. सबर जाण प्रवादी आसतले जायत परंतु श्रेष्ठ प्रवाद्यांची नांवां मात्र हांगा बरयलात. सेवक नासले म्हणून इस्रायलान सबार असले, दर्शी असले, दर्शन दितले असले, प्रवाद पळयतले असले, देवाचे विशय शिकोवन दितले असले. हांगासर कोण कोण देवान मायटी जावन उपयोग केला, एक महिमेंत उपयोग केला, तांची नांवां बरयला. पूण एलिशा प्रवादी सांगता सेवक नासलो एकलो प्रवादी, ताचें नांव बरोवना, ताची बायल एलिशा प्रवादी लागीं येता. एलिशा प्रवादी तुझे सांगता सेवक नासलो, म्हजो न्हवरो, म्हजो पती मरण पावला, तो एक बरो मनीस जावन आसलो, सेवा केला बऱ्या रितीन, नितीन जियेलो तो. पूण आतां ताका रीण दिलो मनीस म्हज्या दोगा पुतांक गुलामाक करूंक वरच्या खातीर आयला. त्या सेवकाक कोणी सपोर्ट करूंक ना, कितें त्या सेवकाक त्या प्रवाद्याक कोणीय सहाय करूंक ना. आज सबारपणचे कितें येता म्हणल्यार सत शिकयतलाक सबार जाण तांचे दान धर्म करनात, कोणाक दिवन सोडतात. आज प्रॉब्लेम ते ताका सांगचे जाणवाय जाय म्हणून. सत देवाचे राज करतल्याक काले करनात, दान धर्म करूंक वचनात, कोणाक की देवाचे उतर मस्त चलतल्याक आज सबार जाण काणीक दिवन तांचो आत्मगिन आसगन येता. तांचो केलो ताणें दिल्लो तो काणीक व्यर्थ जाती आसा. कित्याक हे सांगते आसा हांव, मोगाच्या भावा भयणी, ह्यो प्रवादी बरो प्रवादी म्हूण सांगता. एलिशा सांगता आसलो प्रवादी, पूण ताका रीण आसलें म्हणल्यार मस्त दुखाची बेसारायची घडी. कित्याक देवाच्या भंडारा भितर रीण आसा जालें. हे आयकूंकूच म्हाका, कित्याक म्हणल्यार देवाचे भंडार भरपूर आसा जे म्हूण देवान सांगला. देवाचे घर कोण? आतां आमी, देवाचें मंदिर आमी. सोदून काडा मोगाच्या भाऊन भयणीनो, सत पवित्र सभा खंयची म्हणून, सतांची येतली कोण म्हणून. थंय दिया सेवा वाडता तेन्ना, सुवार्ता वाडता, आमी तुमी ओंपुल्ले तेन्ना तुमकां प्रतिफळ मेळटा. आज सबर जाण देवाचे राज नातल्या जाग्यार वचून ओमते आसात. ओमतात म्हळ्यार काणीक दान धर्म करतात. थंय कितें जाता, ती तांच्या गरजेकी, तांच्या पोटाकी वा गरज नातल्या वस्तू घालून चिंत्या, एक इमाज घेतली म्हूण चिंत्या, 60,000 म्हूण चिंत्या, 1,00,000 म्हूण चिंत्या, ते काले प्रवचनाक जाले की ताच्या बदल्याक एक 50,000 लोकांक सुवार्ता वेता जाल्यार तुका मेळचे प्रतिफळ खंयचे? समजून एक एक्झाम्पल. आज सबर जाण तशेंच करतात, नास्त जावच्या वस्तूचेर पयशे विबाड करतात, दान धर्म म्हूण चिंत्यात. तेणे दान धर्म म्हूण चिंतलो. रॉंग, कंप्लीट तूं आडवटेर आसाय. तुका सुटका जाय तुका सुटका जाय तेन्ना तुका आशिर्वाद मेळटा. आनी तूं सांगतेस हांव दान धर्म करते असो इतले जेजू, म्हाका कित्याक आशिर्वाद येना? वय रायट प्लेसार तुवें घालूंक नाय, सारके जाग्यार तुवें ओंपूंक नाय, सारके जाग्यार तुवें दान धर्म करूंक नाय, खंय खंय तुवें ओंपलाय. आज कितले जाण खरे सेवक कश्टांत आसात, कळीत आसा तुमकां? प्रेज गॉड. हांगासर पूण आतां ताका रीण दिल्लो मनीस दोगा पुताक गुलाम करूंक वरच्या खातीर आयला. कितले कश्ट ह्या स्त्रीचे. न्हवरो एकवटेच्यान गेला, 2 भुरगीं आहा ताका. त्या दोगी भुरग्यांक
पुतांक दोघांक गुलाम करूंक गुलाम म्हणल्यार कळ्ळें न्हू तुमकां शे जिवीत भर न ताचे लागीं जिवचें न्ही ताणें कितें सांगता तें करीच जाय भिरांकूळ एक वटेन त्या स्त्रियेक गौनातलें दूख अनेक वटेन रिणाचें दूख अनेक वटेन रीण दिल्लो येवन दोस्ती आसा तें दूख अनेक वटेन दोन पूत तिच्या तान वेगळे जाती आसात मगच्या भाऊ बहिणी ह्या परिस्थितीन कोण गेला तसल्यांक समजत आहे खंडीत जावन ह्या वेळार ती स्त्री कोणाच्या पांया तळा जावना ती करेक्ट प्लेसर येते आसा प्रवादी कडे एलिशा कडे म्हणल्यार देवाच्या सेवका कडे नीज प्रवादी कडे देव असल्या जाग्यार येते आसा त्या वेळार तिका सुटका जाते आसा हालेलुया ती नीज प्रवादी कडे येते आसा नीज देवाच्या पांया तळा जावले आता ताका सांगचे मागा तुमकां मेळटले नीज असल्या जाग्यार वचून मागा दे नीज देवा लागी मागा सुटका जाय आशीर्वाद जाय कोणाकडे बोंब्याकडे मागला जायना देवनातल्या जाग्यार वचून मागला जायना देव आसल्या जाग्यार देव आसा सतान तुमकां चलयता जाग्यार सत तुमकां बाचवीत जोडल्या जाग्यार ओ जेजू तुका सुटका दिला उपरांत मागला तुमकां मेळटले हालेलुया साबार जाणांक ते सांगता आसतना समजून येना आज तुमकां समजोवचे सारकें हांवें तुमकां सांगलें वळखून घेया देवाक तुमच्या वळखून घेया आज ती स्त्री एलिशान तिका विचारलें हांवें तुका कशी कुमो करयेत तुज्या घरांत कितें आसा म्हूण म्हाका सांग तिणें जाप दिली तुजे चाकरणी कडेन तेलाची एक बरणी शिवाय हेर कांयच ना काय आसा तुज्या लागीं घरांत कांयच ना पळया तिची आणखी परिस्थिती कितली दुबळी काय सेवकाची बायल खंयच्या परिस्थितीन जी येते आसा हांवें सांगचें सुटका कशी मेळटा म्हणून तुमकां समजून घेया ह्या वेळार तेल मात आसा म्हणून तेल म्हणल्यार पवित्र आत्म्याचे अभिषेक मात्र आमच्याकडे आसचे आनी कांयच नाही आमच्याकडे आसचे अभिषेक आमच्या आसचे देवाचे अभिषेक देवान म्हज्या नवऱ्यान आमकां ते सेक सोडून गेला आनी कांयच सोडूं सूंक ना ताणें तिका म्हणलें वच आनी तुज्या शेजारची कडची आयदनां हाड जितली तुज्यान हाडूंक जाता तितली वस शेजार लागची आयदनां हाड कितली जाता तितली हाड मुखार वाक्य 54 वाचता सकळ आयदनां भरतस म्हळ्यार हाडली घरा गेली दारा दंपली आनी सेवकान एलिशान कितें सांगलां तें करती आसली सकळ आयदनां रस केली आनी त्या आयदनांनी तेल भरती आसली हां पळय सकळ आयदनां भरतस तिणें आपल्या पुताक म्हणलें म्हाका अनेक आयदन दी ताणें जाप दिवन दिली हांगा आनीक आयदनां नात तेन्ना तेल देवचे बंद जाले आयदनां रावलो उपरांत तेल देवचे बंद जाले सोडल्यार आयदनां आसतना तेल बंद जावना आज देवाचो अभिषेक आसा पूण आयदनां जाय मातयेची आयदनां ही कूड म्हणले आयथाण पवित्र सभेक येयचे ताणें बरोवन घेवचे ताजे आशिर्वाद आज आशिर्वाद जोडीचे जाल्यार खंय जे तुवें तुजें पात्र काडून देवाच्या मंदिरांत थंयचे तुजें पात्र खंयचे तुजें आयदन खंयचे ही कूड म्हणली मातयेची आयदन तुवें काडून येयचे तुज्या कुंभारा कडेन तुज्या सृश्टीकर्ता कडेन तुज्या महिमेच्या देवा लागीं तो तुका सुटका दितो आज ती बहीण देवा लागीं गेली आनी तेल काडून हर एक मनशाक तेणें तेल दिलें ते तेल भरते येयले आनी कोण कोण ताच्या घरांत आयली ती आशिर्वाद जोडली मुखार वेते आसा ती देवाच्या मनशा लागीं गेली आनी ताणें तिका म्हणलें वस तेल वीक आनी रीण दिल्ल्या मनशाक पयशे फारीक कर जे कितें उरता ते वावरून तुवें आनी तुज्या पुताने दीस काडयेत कितें उरलो तुज्या पुताक आनी तुज्या भुरग्यांक तुका जावन दी आज साबार जाण रीण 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 म्हणून सांगून घेवन कोणा लागीं जावन आसात वाडीचेर वाड काडटे आसात रिणाचेर रीण काडटे आसात तुवें मस्तून तुवें विबाड केल्ले पुरो आतां तुवें येयचे आसले जेजू कडेन जेजू वाट दाखयता पूण तुवें स्वस्तिकाय दाखयची आज तुज्या जिवितांत कश्ट आयलां विधवेक आयिल्ले ते कश्ट त्या स्त्रियेक आयिल्ले कश्ट ओ भिरांकूळ म्हळ्यार भिरांकूळ कितें करचें म्हूण कळूना तिका कशें हाजे वयत वरचें तिका समजोवंकूच ना पूण तिणें धांवन येयली देवा लागीं धांवन येयली सोम्याच्या पांयां थळा
धावून येईल एलिशा प्रवादीकडे. एलिशा प्रवादीने सांगले तुझ्याला किती असा ते सकड. तिने सांगले तेल मातू. मोगाच्या भाऊ बहिणी आस माका तुमका मेळतले म्हणल्यार अर्थ किती. खंय इचे तुम्ही सुडका सोडूंक आशीर्वाद सोडूंक नासल्यार ती बहीण ती प्रवादीची बायल जर तर एलिशा प्रवादीकडे येनतलं तर तिचे भुरगी नासतली. त्या खंतीन तिका पिडा येतली. त्या खंतीन तिगी नासतली. सुसाईड कन घेतली आणि काले कन घेतली. जीवित पिबाड पूर्ण राईट टायमर राईट आलोचन राईट जाणवाय तिने घेतली आणि राईट प्लेसिक येऊन तिने अहो देवाक महिमा दिल्या. देवा लागी विचार केलो. आज तुका सांगचे सुडका जिजू दिता म्हणून तुका सांगला खंडीत जाऊन ताणे बसायला हांव तुमच्या संगात आसतलो. अनाथ बरी तुमकां हांव सोडून घालना तो तू देव आमचो देव. जैदगी ह्या स्त्रियेक सहाय केलो देव आमचो देव. तुझे कठीण कष्ट कठीण वळवळे कठीण पिडा तू समज तू चिंतून पुरो माझ्या घरान कांयच ना आता पुरोंक आनी जिवंक जायना म्हणजे परिस्थिती आसून पुरो. जेजू आसा तुका सुटका दिता. तुका बादशेवी दिता. तुका वयर उबारता. तुका चलयता. सदगींचे रास तुका दिता. ससनाची जिबी तुका दिता. धांवून यो वेगी यो देव तुका दिवन चलयता. ह्या देवा लागी येता आसतना तुका खंडीत जावन सांगता तुका हांव त्या विधवीक त्या प्रवादीच्या बायले कशी सुटका मेळ्ळी तुकाय मेळटली. आमेन. देवा लागी येवंक शिक. मुखार वयता आसतना एक वाक्य हांव वाचूंक खुशी वाटता. जों सद्याय 6 वाक्य 14 वाचता. वाक्य 14 5,000 लोकांक जेवण म्हणून जेजून दिवची सुटका वा आजा पळया. फिलिपांक पारखूंचे खातीर ताणें अशें म्हणलें आपूण कितें करतलो आसलो ते तो पयलेच जाण आसलो. फिलिपान जाप दिली इतल्या सकट जाणांक इल्ले इल्ले म्हणल्यार गी इल्ले इल्ले जेवण म्हणल्यार गी 200 देनाराचे उंडे पावशिनात. तवळ ताच्या शिसा भितरलो आनेकलो सिमाव पेद्रूचो भाऊ आंद्रे ह्यो टॅलेंटेड सांगी लागलो कित्याक म्हणल्यार त्याला भुरग्या थावन घे हाडला ताणें कळले सारकाच केला म्हाका कळीत ना. हांगा कोणा एकल्या भुरग्या लागीं अळे हांगा कोणा एकल्या भुरग्या लागीं 5 जव्याचे उंडे आनी 2 मासल्यो आसात. पूण इतले लोकांक खंय पावत. ताणें म्हणलें त्या भुरगे पाप बुके लागून खंय लिपोवन बसून खावंक गेल्लो इथं ल्हानपण अशें. ते भुरगे म्हाका कळीत ना. ताका वण हाडून आनी रावयलो. भयंकर टॅलेंटेड भयंकर टॅलेंटेड. देव जेजूची सीस पळय कितले टॅलेंटेड म्हणून. जैदगी भुरग्यांच्या हातींतले चॉकलेट काणगोंचे सुलोभ गी ए आमच्या घरा ल्हान भुरगे आसा दाखयता तुमकां. हां ताच्या हातीन चॉकलेट दिता आनी काणगो तुमी कशें काणगेचे म्हणल्यार तितले दी मेरपडाची तितले मेळ्ळ्यार मागीर फायनली एक ल्हान मेळात जैदगी फुल्ल मेळटा म्हणा. पूण हेणे 5 उंडे 2 मासली खंयच्या रितीन ताणें काणून येवंक पुरो म्हाका कळीत ना. जैदगी मुखार वाचता आसतना जेजून सांगलें ताका सांगलें लोकांक बसया. दादले मनीस सुमार 5,000 आसले तरी तांकां सकटांक बसोवंक दरणीर ताण जायते आसले. बरो गवळी ताण आसल्या जाग्यारच बसयला ताणें. बरो गवळी आपल्या शेळयांक राखता. बरो गवळी किर्तन कशें सांगता 500 सोरो मेळटा थंय तो आमकां चलयता. कितले बरे लिंक आसा वळे. थंय तण आसले तांच्या तणार बसून म्हळ्यार तितलो एक समृद्ध जागो तो जेजून विसचो. तशें जाल्ल्यान त्या जेजूक जावन दी महिमा कित्याक म्हणल्यार हांवें सांगचें हांगासर ते खाण जेवण दिवन ताणें चलयलें. हांगासर 5,000 लोकांक धरणीर बसयले. जेजून उंडो आनी मासली देवा कारका दिवन दिले. 5,000 दादले लोक जेवण केले. मोगाच्या भावन भयणीन तुजे कडेन आसले आतां त्या स्त्रियेकी ते तेल कशें द्विगूण केले. ही उंडे आनी मासली कशें ताणें चडयले वाडयले आनी लोकांक दिले. तसो देव म्हजो आनी तुजो देव सुटका दिता म्हळ्यार दिता. तुमी आसल्या स्थितीर आसनात. तेजो सांगता 12 दाली उंडे तांणी केले. वाक्य 13 वाजता खाऊन जावन जाताच 5 जेवा उंड्याचे आनी उरिल्ले कुडके तांणी एकठांय केले आनी 12 दाली भरली. 12 दाली तांणी भरली. 12 दाली कोणाक दिले. कोण पळय ल्हान भुरगो मासले दिले ताका दिले. ताणें मोंपले ताणें दान धर्म केले. ताणें जो कोण दान धर्म बऱ्या कुशीर करता ताणें रायट जाग्यार हाण दिला. ताच्या रायट जाग्यार जेजू कडेन कांय नासले रायट टायमार हाण दिला. ते दान धर्म देवाक मानवले आनी 12 दाल्यो ताच्या घरा गेली. कित्याक ताणें केल्लें दान न्ही गी. देव कितलो न्याय करता कितलो बरो.
हाय सांगचे इतलेच मगाच्या भाऊन बहिणीनो 5,000 लोक आक काहीच नसताना त्यावरून वाढले सुटका दिली बुक इंटले कुडी इंटले आज तुझे आत्मिक बुक असा ते सुटका जायचे तुका सर्गींचे रास तुका जाय चुकोन घेतला गेले कशी जेजून मागूंक सांगला कोणा लागी मागूंक सांगला ताच्या लागी मागूंक सांगला बापा लागी मागूंक सांगला माग तुका मेळटले सोद तुका उक्ते जातले बडे तुका उक्ते जातले सोदा तुमकां मेळटले खंडीत जावन तुम्ही कितें मागता ते खंडीत जावन कोणा लागीं कोणा कडेन वचना खंय जेजू लागीं वचून माग जेजू तुका सुटका आनी समृद्ध दितलो खंडीत जावन तो देव बरो जावन आसा महिमेचो जावन आसा कृपेचो जावन आसा कृपाळ जावन आसा असं सफरचंद ताच्यातून पयस वचून ताणें होगडून घेतला लागीं या खंडीत जावन आपयते आसा जेजू आपयता म्हाका आनी तुका खंडीत जावन ताच्या लागीं येता आसतना तुका सुटका आशिर्वाद बचावी जातली देव तुका आशिर्वाद करून दी कश्टान पडनाका दुखान पडनाका महिमेच्या जिवितान चल मागया बाबा तुका महिमा सोन दी वैसम्या मागा तुमकां मेळटले बडया तुका उक्ते जातले सदां तुमकां हो मेळटले म्हूण तुवें सांगलें न्ही सोम्या वैसम्या आमी मागता तें मेळटा स्वता आमकां उक्ते जाता खंडीत जावन बापा त्या विधवे स्त्रियेक कशें तुवें सुटका दिली रिणांतले कश्टांतले त्या एक दुस्मानांतले कशें 5,000 लोकांक तुवें जेवण दिलें वैसम्या आज आमच्या जिवितान कितें उणेंपण आसलां यहोवा सरेस्पर इरेज जावन आमकां दिवन चले म्हूण मागता आनी देवा लागीं येवंक तुज्या लागीं येवंक सुटका जोडूंक कोण कोण नव्यान आयकलां तांच्या काळजा मनान तूं उलय जेजू दिता सुटका आनी आशिर्वाद खंडीत जावन हे मागणें करता तुजें बळवून पुता नजरेत जेजू क्रिस्ताच्या नांवी आमेन प्रेस गॉड आसरे चॅनल पळयते रावा हे शिकोवन दुसऱ्यांकी सांगा दुसऱ्यांकी दिया आनी देवाच्या राजान वाडा आनी चडा आमेन प्रेस गॉड